गोंयांत थोड्याच दिसांनी पावसाळो सुरू जातलो। स्मार्ट सिटी हो विषय गोंयभर गाजता, पूण हाच्या पलतडी आजगांव वाठारांत अशीच एक तरेची समस्या मुखार आयला। नमस्कार तुमकां सगळ्यांक माय गोवा नेटवर्कात येवकार। म्हापसा ते आजगांव आनी हेर अंतर्गत रस्त्यार अंडरग्राउंड केबल आनी वॉटर पायपलायन घालपाच्या कामा खातीर 4-5 म्हयन्यां पयलींच रस्ते खणिल्ले। ह्या खातीर थंयच्यान यो वच करपी लोकांक त्रास सोंसचो पडटा। पूण काम चालू आशिल्ल्यान पुराय रस्तो मातयेच्या लेयरान भरला। पावस लागीं पावलो तरी ही कामां पुराय जावंक नाशिल्ल्यान आजगांव पंचायतीचे सरपंच हनुमंत नायक हांणी हाचे विशीं गोंयचे मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत, वीज खाते आनी PWDक एप्रिल म्हयन्यात नोटीस धाडिल्ली। पूण ह्या समस्येक पुराय 1 म्हयनो पुराय जावन लेगीत अजून कन्सर्न ऑथॉरिटी हाचेर लक्ष कित्याक घालना, हाचे विशीं आजगांवचे सरपंच हनुमंत नायक हांणी पत्रकार परिशद घेवन हाचे विशीं हेर म्हायती दिली। सेम क्वेश्चनाचेर आमी आमचे MLA जी डिलायला लोबो आहा, कमीत कमी आमी फाटल्या दिसांनी टील डेट पासून एक कमीत कमी 5 तरी मिटिंगांची हांगा घेतल्यो। तेन्ना MLA कन्सर्न इंजिनियर, कन्सर्न कॉन्ट्रॅक्टर जे 2 कामां चालू आहा, एक डिगिंग ऑफ इलेक्ट्रिसिटी केबल जे वणकोपय मारला इलेक्ट्रिसिटी केबलाक लागून, आनी दुसरे आमचे वॉटर पायपलायन, अशे 2 वे लेफ्टाक रायटाक अशी 2 डिगिंग केल्ली आहा तेंच्यांनी। सगळ्याक सारखे धुळीचे साम्रास पसरलेले आहा। लोकांक खूबसो त्रास जाता। इस्कोलाची जी भुरगीं वयता, फाटल्या दिसांनी वयताली, नाकांनी तेंचे धूळ वचोन ती शिकूय पडटाली। खुबशे लोकांनी आमकां सांगले। तेजे नंतर सेम मॅटर आमी MLAकूय सांगले। MLAन तांकां सांगपाचें आपूण हाडून खूबसो प्रयत्न केलो। म्हटल्यार एक इलेक्ट्रिकचो आमचो इंजिनियर मनोज JE एकटोच इंजिनियर आमकां कॉपरेट करता, तेजो कॉन्ट्रॅक्टर आमकां कॉपरेट करिना। जितके कलवर्ड आहा, जे रोड क्रॉसिंग कलवर्ड जितके आहा, सगळे कलवर्ड तेंच्यांनी डॅमेज केल्ले आहा। तर एक सारखे आमी रावन हांवें तरी गंगाटाल बस स्टॉप आहा थंयसर मेन जे चॉकअप जाता ते 2 कलवर्ड आमी हे केल्ले आहा। वॉर्ड मेंबरूय आमकां आमचो राघोबा कांबळे आहा, आमी फुडाकार घेवन ते तांकां लागून आमी ते काम केल्ले आहा। जे कितें तांकां सामान जाय ते आमी पुरयल्ले आहा। तरी इतके करून पासून अजून आमचे कंप्लीट जावना। आनी PWDचे तांकां पडलेलेच ना। तेंच्यांनी अजून गटराची माती काडूंक ना। जे कलवर्ड जे क्रॉस ड्रेन आहा ते तेंच्यांनी सारखे केल्ले ना। म्हणून आमी फाटल्या दिसांनी पंचायत बॉडी जे आमचे मेंबर आहा तेंच्यांनी एक आमी डिसायड केले, इतके सांगून जर ते आयकना म्हणून आमी एक चिफाक लेटर केल्ले आहा। आमचो बाब CM प्रमोद सावंत तो PWDचो मिनिस्टर असल्या कारणान तेकाय आमी एक लेटर केल्ले आहा। MLAक लेटर केल्ले आहा, ऑफिशियल EAक केल्ले आहा लेटर, एक्झिक्युटिव्ह इंजिनियराक केल्ले आहा, जशे इलेक्ट्रिसिटी तशेंच PWD सगळ्यांक लेटर करून पासून टील डेट आमकां रिस्पॉन्स मेळना। म्हणून आमी एक लास्ट अशें घेतले की जर तर हे काम करिना जाल्यार आमी प्रत्येक मेंबरांक सांगले की आपल्या वार्डान आपूण जो गटर भरलेलो आहा मातयेन तो तुमी डिसिल्डिंग करात म्हणून सगळे मेंबरांनी सांगले की आमी हे काम करता। म्हाका दिसता आमचो वॉर्ड मेंबर वॉल्टी ब्रिटो तेका हांव खरोच वालोर दिता, कारण सगळ्याहून आमच्या आसा गांवांत तेणीन आपणाचे गटर पयले डिसिल्डिंग करून घेतले। आता वॉर्ड नंबर 1 आमचो राघोबा कांबळे तेच्या वार्डान आता 4 दीस जाले मनाय हा डिसिल्डिंग करता। तांकां सांगून ते आयकना, म्हणून जशें आमचे कडेन जाता तशें आमी काम करून घेता। आमकां अजून इतके आमी सांगून आमी एक लेटर पासून ते दिसा केला। आमकां काम करतना तांकां सांगलेलें आमी MLAच्या फुड्यान सांगलेलें की आमकां एक ऑर्डर दी, आनी तेंच्यांनी आमकां 1 म्हयने पयलीं आतां प्रॉमिस केल्लें की तुमकां आमी ऑर्डर कॉपी पंचायतीन सबमीट करता। टील डेट तेंच्यांनी करूंक ना। उदीक सांठोवन उरले नाल्यार दोनूय डिपार्टमेंटाक आमी ब्लेम करता, एक इलेक्ट्रिसिटी आनी दुसरे PWD। हे म्हणजे अशें आहा की जे सगळे वायट थंयसर जे काम केल्लें आहा ते PWDन आनी इलेक्ट्रिसिटीन केलां। तुमकां आनी एकदां सांगता हांव, फक्त एक आमकां इलेक्ट्रिसिटीचो JE मनोज हा तोच आमकां कॉपरेट करता। तेचे वरसून आमचे थोडे काम सुरळीत जाल्ले आहा, थोडे काम पेंडींग आहा। आयज पासून हांवें मनोज JE कडेन उलयल्लो आहा, तेणेन म्हाका सांगलां की फाल्यां आपूण परत मनाय धाडटा म्हणून। अशें कितके फावटी आमी सांगप आनी तेंच्यांनी कितके फावटी आमकां आन्सर दिवप तेच आमकां कळना।